आमचो सर्वेस्परा
वस्ततल्या पासून आनी ह्या पिढीन एड जातल्या पासून आमी मागताना पवित्र दिसाचे भेटेन वांटो घेवया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, सर्गीच्या बापाक आमी जायते फावटी उलोव केला जेजून शिकयल्या मागणी, पूण खरेपणी आमी ताचो मोग अनुभवला काय? खरे तरेन आमी ताका आमच्या काळजाचेर खरायेकान उलो केला काय? जायते फावटी हें मागणें बेश्टेच उतराचो बडबड कसो जावन सर्गीच्या बापाक फावो तो मान दिवन आमी चिंतले. जायते फावटी मागणें चलतना आमचें ध्यान मन लक्ष आमी त्या सर्गीच्या देवा बापाचेर आमी उखलूंक ना. तर ह्या सगळ्या पातकांची दूख धरून त्या सर्गीच्या बापाचें मोगसाणें मागूं. पातकाची दूख धरून कार्तिकायन म्हणुया. हांव पातकी सत उलयतां देवा आनी तुमकां भाव म्हणून तुजो ज्ञान चालू सांगता. मनाची दूख प्राणांत चालू आयरादार निवड सुरू हांवें दिसांनी पातकां केल्या. हो म्हजो सोडार, हो म्हजो सोडार, हो म्हजो वळखडा. एकाचो मागीर सदांच चालपाक सगळ्या जगनाक मोठा आनी तुमकां भाव म्हणून तुजे खातीर आमच्या सगळे सोडावेलांनी विनती करा म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करून आमची पातकां बसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावून सर्गीच्या बापा सवस्तेन तुज्या भाग्योन रोग साक्षण सर्गीच्या जिविताक जल्मचे खातीर तुज्या मोगा पासत कुशेन मरण सोंसलें. हो ताचो जैवी वंशो संतोशांचो मरून ताचे भाशेन आमकां एक कश्टा दवदा मदीं बरवून कोण म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सगळ्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आणि ते पाकी अमेरिकान
नाता करून ताचो भस्मसाय करून ताचेर झूज कर. सर्वेस्पराचें उतर तुमचें कित्याक आयकूंक नाय? झुजा कालार चोरून हाडलोलो माल तुवें कित्याक दवरलोय आनी सर्वेस्पराक मालो ना तें कित्याक केलें? सावलून सामुएलाक जबाब दिलो, हांव तो सर्वेस्पराचें उतर आयकलांच आनी म्हज्या हातान सोंपून दिल्लें काम हांवें शांती पावयलें. आघात अमेलेकिकाच्या रासाक हांवें दवरून हाडला आनी अमेलेकिकाचो भस्म केलो. पूण खोजीन जाल्यार लुतीच्या मालांतल्यो वस्तू करून दवरल्यो, बऱ्यांतल्यो बऱ्यो वस्तू काडून व्हेल्यो, मुणगे शेरयो आनी बैल आनी ताचे जाल्यार गिलगाला सर्वेस्परा तुजे देवाक तांचो यत्न करून भेटूंक. सॅम्युएलान विचारलें, सर्वेस्परा कितें मानता? आपलें उतर आयकलें ओहो आनी यत्ना परस आज्ञा पाळप अदीक बरें आनी नेत्राचें चोरपे परस खालतेपण अदीक मोलाचें. देवाचेर कळकूंक म्हटल्यार एक जादू करपाचो हातो. आपलेच वाड्यान चलप म्हटल्यार कुड्डे देवाक बसपाक सारकें. सर्वेस्पराच्या उतराक तुवें पाट केली देखून सर्वेस्परानूय तुका आपणे विंचलोल्या राजाक सोडून दिलो. देवाचें उतर हें. आमचो सभाग गायनांतल्यान जातलो.
प्रार्थना करतात तेन्ना विदेशा परी जावूं नाका. उतरांचो बोडबोड करून आपले मागणे आयकूंक येतले म्हूण ती समजतात. तुमी तांचे सारकी जावं नाका, कारण तुमकां कितें गरज तें तुमी ताचे लागीं मागचे आदींच तुमचो बाप जाणा. देखून तुमी अशें प्रार्थना करचें: आमच्या बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशें आमचे पातकां घोस आनी आमकां ताळणे पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां दिवार. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमच्या बाबा स्वर्गीच्या हे जेजून शिकयल्या मागणे हाची पयली वोड हाचेर आयज आमी नियाळ करता. धाकटुले मागणे आनी एकूच मागणे जेजून आपल्या शिसांक शिकयले. जाय तरेनी देव लोक मागणे करतालो स्तोत्रा वरवीं देवा, पूण हें सगलें करून जेजू एके भाशेन आपल्या शिसांक एक पूर्ण तरेन परफेक्ट मागणी शिकयता. आनी जी सगळी मागणी ज्यो देव लोक करतालो तांकां ह्या मागण्यांत तो आटापता. आनी ह्या मागण्या वरवीं कितें तरी आपल्या शिसांक जेजू शिकयता. हे धाकटेच मागणी आनी ह्या मागण्यांत कितें आमी पळयता. जेजू आपल्या शिसांक देव स्वर्गीचो बाप आमचो बाप म्हणून उद्गारून तांकां मागणी करूंक शिकयता. जुदेव लोकांनी तांच्या परंपरा प्रमाणे केन्नाच देवाक तांणी असो बापायच्या रुपान असो केन्ना उद्गारूंक ना. ते यावे ताचें नांवच घेवन आपणाक फावो जायना म्हूण अशें ते चिंत्ताले. आमी जाणा जेन्ना मोजेस सायनाय दोंगरार जेन्ना तो ह्या उजो पेटला म्हणून वेता तेन्ना तो ह्या देवाक पळोवन ताच्यान जायना असली तांची भावना. सदांच देव एके भाशेन एक ट्रान्सेंडंट एक आस्पेक्ट म्हणून ती मानताली. आनी जेन्ना जेजूचे शीस जेजू एक विनंती करता, जशें जोवान आपल्या शिसांक मागणी करूंक शिकयले आमकांय करूंक शिकयले, तेन्ना जेजू तांकां उगडास करता. तुमचे मागणे अशे परी जावचे म्हूण विदेशा प्रमाणे जी फकत उतरांचो गुणगण करता की ट्रेन भशेन धांवलेल्या भशेन, तसले मागणे बाबाक मानना, देवाक मानना. पूण तुमचे मागणे जावनी काळजाचे खोलायेंत उलो केलो. आनी हो उलो कसो? आमच्या बापा स्वर्गीच्या. आमच्या बापा ह्या मागण्या वरवीं एक बुन्याद जेजू मागण्या घालता. आमचे मागणे आमकां उबारूंक जाय आमच्या स्वर्गीच्या बापा. आमचो बाप स्वर्गार आसा आनी आमचो तो सांबाळ करता. आयच्या पयल्या वाचनान आमी आयकलां कशें बरें सावलू राजा ताळणेक पडटा
जरी तर अमेरिकेचे ताणें जैत वेले पूण देवाच्या आज्ञा प्रमाणे तो चलना. आपलेपण पळयता आनी दिसता ताका ज्यो कुटी जे उरलोले सगळे ते गोरवां मेंढरांक घेवन तो देवाक येवन भेटयतलो आनी ह्या वरवीं आपणाकूय कितेंच आपल्या लोकांकूय धाडसपण मेळटा. पूण ही आज्ञा नासली देवाची. तो देवाचे आड. अशेंच आमची पयली आवय बापूय आदाम आनी एव असले ताळणेक पडटात आनी जो समोन देवा सरशी आसलो कितली लागीं आसली एके भाशेन देवाच्या रुपान तांकां रोखली देवाचे एके भाशेन आसले देवाचे ही कृपा तांकां फावो जाल्ली. ही कृपा ती वाडटा. हे देवाचे आसने ती वगडायतात आनी देवा सरशी पयस करतात. आमचे सोयरीचो इतिहास आमी वाचलो जाल्यार आदल्या गोराडांत जेजू येवऱ्याक जुदेव लोकांक सदांच देव म्हणल्यार पयस आसलो आनी प्रवाद्या प्रमाणे ही शिकवण तांकां फावो जाली. सोडवणदार फावो जातालो आनी ही सोडवण तांकां कसली फावो जातली. सोडवण परतून आम्हा समेस्तान देवाचे वेगवेगळे घेवन जेन्ना गाब्रियल दूत जुजेक उगडास करता प्रवाद्या प्रमाणे सांगलेले प्रमाणे एक आंकवार मरी गोरबेस जातली आनी ताचे वर एक पूत जल्माक येतलो आनी ताका इमानुएल म्हणून नांव दिवचें. आमचे सोबे देव आनी होच देव आमचे सोबे येता जेजू क्रिस्त. आनी हो एके भाशेन परतून संबंद आमचो संबंद देवास सोबे बांदता. आनी ह्या मागण्या वरवीं आमकां परतून जी कृपा आदां वेगळी पयलीं फावो जाली तीच कृपा आमकां परतून फावो करता. ह्या मागण्या वरवीं आमकां दिसून तो देव म्हणून पूण आमचो बापूय म्हणून उद्गारून तो आमकां मागणी करूंक शिकयता. आमी कोणाकूय आमच्या लागशिल्ल्या कोणाकूय बेश्टीच आमी नांवां उद्गारिना. आमच्या आवय बापाय मामा दादा अशी करून उद्गारता कित्याक हो आमचो लागशिल्लो संबंद आसा म्हणून आमी ह्या उतरा वरवीं आमी तो भरगडटा भाशेन उच्चारता. असलेंच की जेजू ह्या मागण्यांतल्यान आमकां आयज उगडापें करता की हो सर्तीचो बाप आमचो रोचनार. हो देव आमचो मोगाळ बापूय आनी ह्या वरवीं तो आमकां आपणाची करता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो हे मागणे जावन आसा सोबीत सुंदर. ह्या मागणे वरवीं आमकां एक कृपा फावो जाता. ह्या मागणे वरवीं आमकां एक देणें फावो जाता. आमच्या देवाक आमी बाप म्हणून आमचो बापूय म्हणून उलो करूं. जायते फावटी आमी पूर्ण तरेन खऱ्या मोगान आमी हे मागणे उच्चारता तेन्ना म्हणटा तेन्ना खऱ्या भावनांनी आमी आमच्या देवाक आमचो बाप म्हणून आमी केन्ना विसरता. आयज म्हाका तुका हो उलो की आमच्या ह्या मोगाळ बाबाक सदांच खालतेपणी आमी उलो करूं. जेन्ना उलो करतना आमच्या मनांत आमी सदांच घालचें की आमचो संबंद आमी वाडोवं. आमकां एके भाशेन एक अनुभव मेळटा की आमचो बाप मोगाळ. एके भाशेन आमकां एक एनकावंटर आमी देवाक मेळटा जेन्ना आमी खऱ्या भावार्थान आमच्या सर्गीच्या बापाक उलो करता. जावं न्ही आमचें असलेंच मन आमी जितले फावटी हे मागणे आमी उच्चारता उद्गारता आमचे दिमेर पडून आमी उबारता सर्गीच्या बापाक. जावं न्ही आमकां एक एक्सपिरियन्स एनकावंटर आनी आमचो संबंद रिलेशनशीप हे आमच्या सर्गीच्या बापा सोबत वाडोवंक आनी चडोवंक. तिच्या बाबा कडेन आमचे बापा म्हणटाना आमी ताची म्हूण समजून आमी हे दुसरी न्हय आमी ताची भुरगीं म्हूण समजून
चड गरजेचें. ताणें आमकां आपल्या मोगान रचलें. आमचो संभव फकत म्हजो बाप म्हणना, आमचो बाप म्हणटा. ह्या वरवीं आमचो संबंद एकामेका सगळे आसा म्हूण आमकां अडास करून करचें. आनी ह्या वेळार न्हयच फकत मागण्या वरवीं आमचो संबंद आसा पूण आमच्या हुस्क्या पतींनी, आमच्या मोगान, आमच्या सेवे चाकरेन हो एकचार, हो संबंद एकामेका सगळे आसा म्हूण आमी जाणा जावंक गरजेचें. तेन्नाच ही खरेपणी आमी आमच्या सर्गीच्या बापाक खरेपणी अनुभवूंक पावतल्या. आनी ताचो मोग जो अनुभवता तो आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावतले. आमी हे मागणे म्हणटना मिसाच्या बलिदानाक आमी तें उद्गारता तेन्ना यादीक म्हणटा. कितें म्हणटा तरी तर आमी ती उतरां वाचली जाल्यार धीर घेवन आमी हे मागणे म्हणटले न्हू. जेजूची शिकयल्ली आज्ञा पाळ करून धीर घेवन आमी हे मागणे बापाक उबारले. धीर घेवप म्हणजे भिरांत म्हणून न्हय पूण धीर घेवन फिलियर म्हणजे हो एक लागशिल्लो एक संबंद आसा तसो आमी सोजलो. धीर केन्ना घेता जेन्ना आमची आशा आसता ते भाशेन पूर्ण तरेन आमी देवाच्या हातांत घालता. टोटल ट्रस्ट आनी कॉन्फिडन्स इन द हँड्स ऑफ आवर हेवनली फादर. असलो धीर आमचो धीर की सर्गीचो बाप आमकां सांबाळटा. आमी वेंचीक पुताची आमी खबर आयकल्या. जेजू ह्या पुताची खबर सांगतना आमकां पिडास करता. हो जो पूत जो बापा सोशिल्लो पयस वेता जेन्ना तो अणभवता परतून, जेन्ना चिंतता आपल्या बापायचो मोग कितलो व्हडलो तो धीर घेता. कित्याक ताका पूर्ण विस्वास आसलो आपल्या बापायच्या मोगाचेर की आपलो बापूय परतून म्हाका वेगळीतो. जरी तर म्हाका अमोग फावना तरी आसतना तो धीर घेता. कित्याक बापाचो मोग ताणें अणभवलो. ताणें बापाक एके भाशेन एनकावंटर केल्लो, एके भाशेन वळखलो आनी बापा सगळें आपलो संबंद जेन्ना तो धाकटो आसलो ताणें अणभवलो. हो संबंद तो परतून एके भाशेन जिवो करता आनी धीर घेवन तो आपल्या बापाच्या घरा परतता आनी परतून ह्या मोगान तो जियेता. असलेंच आमी हे मागणे उचारतना जायते फावटी आमी निराशी जातल्या. आमी देवा सोशिल्ले आमच्या मोगाळ बापा सोशिल्ले आमी पयस वेतले. पूण ह्या वेळार जेन्ना पवित्र आत्मा आमकां सुचयता तेन्ना आमी हो आवाज आयकून आमी परतून येवं की म्हजो मोगाळ बाप म्हाका रावता, आशेन रावता, परतून ताच्या वेगीन येवं. ह्या वेळार आमी धीर घेवन आमच्या मोगाळ बापाच्या वेगीन येवं. आमी एके भाशेन आयती जावं. आयचे हे नवें आमकां उडास करता. हो आयचो विशय आमकां उडास करता की आमी निराश जावचे न्हय पूण धीर बोळ धरून आमी परतून बापाच्या वेगीन बाबा. जेजू उद्गारता आब्बा आरामेक भाशेन म्हणटा. हो ताचो न्हीची खासगी संबंद ह्या उतरा वरवीं आमकां वळखून दिता. आनी ह्याच अनुभवान आमकांय उलो करून जेजू आयज आमकां आपयता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जेन्ना आमकां हो संबंद हे आमचें खाशेलेपण, आमचें खासगीपण आमी आमच्या सगळीच्या बापा सगळे आमी उगडापे करता, अणभवता, तेन्ना आमी कितली निराशी जाल्यार हो बापाचो मोग आमकां एके बरें पूर्ण तरेन बांदून दवरतलो. कित्याक आमी जाणा हो आमचो मोगाळ बाप आमकां केन्ना सोडचो ना. कित्याक आमी ताची खाशेली, ताच्या मोगान लासलेली, तो आमकां केन्ना सोडचो ना. आमच्या जिवितांत जायते फावटी वयर सकयल जाता तेन्ना आमी निराशी जावची न्हय. पूण जरी तर आमचो भोवाट, आमचो
सर्गीच्या बापाचेर थीर आसा जाल्यार आमी परतून हो मोग अनुभवूंक पावतलो. प्रयत्न करुया हो आमचो संबंद खासगी संबंद आमी आमच्या सर्गीच्या बापा सगळे वाडू. तिसरे सुवातेर आमी म्हणटा आमचो बाप. जेजू वरवीं जेजून आपल्या नव्या परारा वरवीं आपले रोगोत मारून खुर्साचेर आमकां सगल्यांक बापाची भुरगीं केली. आमी सगळीं एकामेकाची भाव भयण. ह्या वरवीं जी आमकां कृपा आमकां हें देणें जेजून फावो केला आपल्या जिविता वरवीं तें आमी सांबाळुया. आमचो एकामेकाचो एकचार आमी सांबाळून दवरुया. एकामेकाक आमी हात दिवन उखलुया. ह्या वरवीं जे आमकां भाग फावो जाला आमी सगळीं देवाची भुरगीं जावन तें आमी सांबाळुया आनी जिवन प्रयत्न करुया. आमचो क्रिस्ती समुदाय आमी एके भाशेन जेजू वरवीं आमी तो सांबाळून प्रयत्न करुया. जेजून आपलो संबंद देवा सरशीक आमकां उगडावपाक केलो आनी हो संबंद आम्हा सगळेस्ताक ताणें वाटलो. तर आमी ह्या संबंदाक पूर्ण तरेन थीरपणी रावन आमी जिवूया. जे बापाचे गूण बरेपणाचे आसात ते आमी अनुभवुया. आमच्या चालत्या जिवितांत आमी मागणें करतना आमी उलो करतना हें बरेपण देवाचो मोग आमी अनुभवून आमी तो जिवंक प्रयत्न करुया. आनी ह्या वरवीं जो आमचो बाप स्वर्गार आसा स्वर्गीचें सूख आमकां फावो केलां. आमी शेगी ह्याच स्वर्गीच्या बापाच्या वेंगेन पावोवंक ताच्या राज्यांत आमी सगळीं जसो भाग्यवन सेबास्त्यान आपल्या जिवितांतल्यान तो जियेलो हो बापाचो मोग आनी आपल्या जिवितांत तो साक्षी दिवन रोग साक्षी जावन तोच मोग ताणें भरगटलो आनी त्याच मोगान तो आजून पर्यंत जियेता म्हूण आमकां खात्री आसा. तर ताचेच विनवणे आमी देवा लागीं कृपा मागुया की जितले फावटी आमी आमच्या सर्गीच्या बापाक आमच्या बापाक उलो करतना ताचे सरशिलो आमचो संबंद वाडून ताका आमी मेळूं आनी ह्या वरवीं जी कृपा आमकां फावो जाता ताचें बरेपण आमकां फावो जाता ताचो मोग आमकां फावो जाता तो आमी आमच्या बाबा भयणी सगळे आमी जिवन आमी पावुया. तर हीच कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान जण एकल्याक आमी मागुया. सगळीं उबी रावया आनी आमची भावार्थां आमी खालतीकाय आमची मागणी त्याच सर्गीच्या बापाच्या हातांत आमी घालुया. आमच्या कोवीड सोबेच्या वडिलांनी कोवीड सोबेचो वाद करताना आपले वाटेर येतले आडखळीचे कोवीड अदम्याचो बॉल चड वावरून तांकां बापाची कृपा मागुया. Jesus,
म्हणना तुझे ओळखी तुझ्या मोगान सदांच राव आनी आशा बाळगून तूं आमकां सगळ्यांक तुज्या मोगान राखता हेंच आमी जीव ही मागणी तुका उबारल्यान ती आमकां फावो करून मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं C24. म्हज्या बाबरे म्हज्या तुमचे बलिदान सर बलिदान देवपाक मानता कसलें जावन मागाक सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा सगळ्या तुज्या रोक्षाचे चयत समोर हो दिन वासनेचो येवन आमी तुका भेट वयता तुज्या देण्या भावाक ताका ती मरून आनी सर्गीची महिमा जोडून ताका फावो जाल्ली तशेंच तुज्या देण्या पातकांचे बोगसणे जोडून आनी शांतीन जेवण आमकां फावो जावं म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी Sorvespor tuncei sove asu. Amci calza ubaruia. Sorvespor agamcia deva dinva suia. सर्वेस्परा पवित्र बापा स्वर पदवीधरांनी शासनाच्या देवा स्वर्गाळी आनी स्वर्गान जेजू क्रिस्त आमच्या सुरम्या वरवीं आमी तुका दिनवासून फाव हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो सवस्त्या तुज्या रोगसाक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली हे बरी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें तांचे असोगताय क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ सोपून नाय परजोळटाय देखून सगळीच्या देवदूतां सांगाती आमी तुमे निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता Amém.
तुझ्या पवित्रपणाची सोड तुझ्या पवित्र आत्म्यान लागून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कृशेन कोश मरण सोसून बेचारी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो म्हणलो तो आपल्या सुसाक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर उंची तेच परी जेवण जाता आसतना काच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सुसाक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी हातली पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे बसप आनी समेज मनशा बसप तें बरोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात तुझे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटेला आम्हा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा केवी तुमचेर विस्तार दवरले तुजे पवित्र सभेचो उगडास आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बाबा फिलीप नेरी आमच्या गोडी बाबा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरमसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेजता तुजे परजोडीत मुखामोळ पळोवन फावो कर आम्हा समेजतांची ह्या नव्यानान भाग घेतल्याची आयची नवें भेटयतल्याची रेस्ली सोनिया चौकी फेर्नांडीस आनी तांच्या कुटुंबाची दया कर म्हूण आमी मागता कोवीड पिडीक लागून हॉस्पिटलांत घरांत कश्ट केल्यांची दोतोरांची नर्सींची हांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवान मारी देवाची माई सांगली तिचो बदली भाग्योन झुजे भाग्योन दर धुता डॉक्साशी भाग्योन सबस्ते आमी सोर काडे तुका मानवले त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वाटत तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावन आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेणार बापा सर्वमंगल आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजून आपलो बाप आमचो बाप करून दिलो ह्या मागण्या वरवीं तितले फावटी हे मागणे उद्गारता आनी आतां आमी उद्गार केल्या होच बाबा सोशिलो आमचो मोग आमचो संबंद
आमचो एनकावंटर 2 दिसां वाडो ह्या वरवीं ह्या बापाच्या मोगान आमी सदांच आसूं त्याच बाबतींत हे मागणी जेजून शिकयले धीर घेवन आमी बापाक उबारया. आमचे बापा सगळीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज जावं, तुजे कशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरो मेळ्ळा आनी जातली आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां पळस आनी आमकां पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्पर आसूं वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदाराक जेजू क्रिस्ताच्या आयण्यान आमी बोरमोशान उतरयता तर आमकां तुजे उदार काकूतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरगताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दी. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसता आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता हे सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमची सगळे आसूं एकामेकाक आमी शांती दिवया. ही देवाची शेळी आमचो सोमी जेजू क्रिस्त ताणें आपल्या बाबाक आमचो बाप म्हणून उद्गारूंक शिकयलो. ह्याच बाबान ह्या शेळयेच्या जळाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या म्हजे भितर म्हाका फाव तिच्या एका पुत्रा म्हाका बळयकी.
आयज आमकां पयलो भजनाचो दीस दिसाचें बलिदान आमकां रिपोर्टर सर्मो दिवन फादर जॉर्ज डिसोजा पिलार संस्थेचो आमचो ह्या पयल्या नोवेनाक आमचो पावलो दिवन आनी आमचो एक वेळ सांजेचो असो वेळ ताणें आमकां ह्या दिसाचें बलिदान भेटोवन आमचे पासून मागून आनी बापाक उलो म्हणून सगळींचो बाप ताचे भलायचे सर्मो ताणें फादर सगळ्यांच्या नांवान आमची कमिटी आनी फ्रांसिस्कन फादर्स सगळ्यांच्या नांवान हांव तुमकां देव बरें म्हणून करता. कोणवड्या बाबा तुज्या पुताचे अमोडीक कुडीन आनी रोगतां तुवें आमकां पोसताय ताचे वरवीं तुज्या मोगान गिरव तुज्या जिवान जीव आनी सोड आडकुळींचे जैत व्हरून तुजेशी वचून सबस्त्या रोगसाक्षीचे नव्यान सुमयार आमकां फावो कर म्हूण तुजे लागीं विस्वासान मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. Survisco तुमचे सोवे आसू मागणे भाग्यन सबस्त्या हे म्हणून सान सबस्त्या जेजूच्या विस्वासाच्या चांगला निष्ठा इगरोज माता तुका मानता आनी तुका उलो मारता तूं आसताली म्हणून सगळ्या संडेल्या आनी आसता नासलेल्या कामाक म्हजे पासत माग जो वगता इतलो बदलियो म्हाका बाब हांव तुका प्रार्थना एक जातीन देवान तुका सगळ्या आनी ज्या वरवीं रोखडोच पावताय वसण्याची आशा ना तुजे वरवीं तुजे दी म्हाका तुजो आदाशिरो मेळोशी कोर म्हाका उजळोवन आनी सुटीचो आदार सगळ्या म्हज्या गरजांनी दुखेली आनी कोंतेली हो करून आवडटा तुजी विनंती देवा मुखार आनी हांव पावस घे देवा तुज्या आनी सगळ्या भक्तांच्या सांगाता ससनाच्या ससना हांव तुका बसयता हे लोगिंदा सान समस्या केन्नाच विसरचो ना म्हूण हो तुजो व्हडलो उपकार आनी केन्नाच तुका मनी नासतना रावचो म्हूण म्हजो खेरी आनी पदवेचो आस्कारी कसो आनी म्हजे कडेन घडटा तितलें करतलो म्हूण वाडोवन सगळ्या सोयी तुजे देवस्था सान समस्या आमचे पासत विनोद कर आनी म्हाका मानता आनी तुजो आदार मागता इतल्या पासत आमेन. आमचे बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्या जाता खुशी संवसारांत जावं. वस्तल्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पुच्छेज मोहिमा
मारून